पोशिता सोम्या तुझ्या वायदा गुणाचे अवधिता सोम्ये तुझे मोगाचो देव पोशिता सोम्या तुझ्या वायदा गुणाचे अवधिता ओम्या मोशा कासाता देवाचे उपकारातून ओम्या मोशा कासाता देवाचे उपकारातून बाबाचे अद्भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वस्व तुमचे सभे आसू तुमच्या आत्म्यात सवय असो प्रियच्या परिवार हे दिसताकधी देवाची वास्तव हेरित भाषेन या प्राचीन काळात आणि बहुपुरून आम्ही जेजूच्या पुनवंचवरपणाची परफेक्ट तयारी करताना भावाची तयारी करून जेजू करतो दुसऱ्याक भाव वाटकाचे बक्षणे मागून एकामेकाक बक्षून कृप आणि बळ या मिसाच्या बलिदानात मागूया आणि हे पवित्रीतील भावाची परिवार घेऊनचे खातीर आमची पात्र ओळखून घेऊया. सर्वपदार्थ देवा आणि तुमकां भावयलो म्हजो न्यायानुसारून सांगता मनाची दोन प्राणानुसारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायती पातळां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो ओडोडार ह्या पासत बाकीन सदांच जागवार मारे सगळ्यांक कळां आनी भोगतां आनी तुमकां भावयलो म्हजे लागीं आमच्या सर्वेस्वराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदार्थ देव आमची काकूट करून आमची पात्र बक्षून आमकां शासनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या गालूको सोम्या गालूको विसा गालूको विसा गालूको सोम्या गालूको सोम्या गालूको प्रार्थना तुम्ही समीपेत चोकीला वास तिच्या अत्यापासून आयुष महिला 2 वर्ष होतं तिच्या बसत मागताना तरी बसेल मागूया शिंकवणाचा वाढ ती समोर होतात तशांची शिंकवण पेढे तसा जो श्रीकालानी घरानी साडे आमचा मागूक राहिला त्याचा उघडास करूया. सरस्वरा देवा बऱ्याक ती नाम दिताय आणि पातळ रडतल्यान बक्षिताय कबूलो मारतल्यान तिची काकूट दाखय ए परी आपलो गुन्यांव ओळखून घेतात ती पातकाचे बक्षणे सोडून पावो आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान चियतानी रासवत रयता शासनाच्या शासनात. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका बरें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा भलेपण दाखोवच्या वेळार हांव तुका जाप दितलो सोडवणेच्या दिसा हांव तुका पावतलो हांवें तुका आकारला आनी म्हजे परजेक करार कसो नेमून दिला पाड जाल्लो देश हांव नवो करतलो आनी गोट्टान जाल्ले शेतां भाटां हांव नव्यान तुज्या हातान घालतलो कोयत्यांक हांव म्हणटलो भायर सरात आनी काळोखांत आसलोल्यांक दिश्टी पडात रस्त्या वाटेन तांकां चोरूंक मेळटलो आनी सगळे कोरटे दोंगर चोरोवपाचें मैदान जातलें तांकां कधीच भूक वो ताण लागची ना जळटो वारो वो सुर्या तांचेर मारचो ना
कित्याक जो तांची दया करता तोच तांकां चलयतलो आनी उदकाच्या जोरीशी तांकां पावयतलो. सगळ्या म्हज्या दोंगराचेर तांकां रस्तो उगडून दितलो आनी म्हजें राज मारक माळांचेर चडून वेतले. पयस पयस थावन येतलीं, उत्तरी थावन आनी अस्तंते थावन पावतलीं. सिनेमा थावन परतून येतलीं. मळबा संदसान बोब मार, रितुमे आनंदाचे उल्हास सोड. पर्वतानो मुरगुटून गायना करात, कित्याक सर्वेस्पर आपले पोरजेक बुजवण दिता आनी कश्टवलेल्यांची दया करता. सियोन म्हणटाली, सर्वेस्परान म्हाका सांडल्या, सर्वेस्पर म्हाका विसरलो. कोण एक बायल आपल्या दुदाच्या बाळाक विसरता काय? आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना काय? पूण ती पर्यान विसरत जाल्यार हांव तुका कधीच विसरचो ना. सर्वेस्पराचें उतर. आयकल्ल्या सर्वेस्पराच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पर कितलो खणवाळो आनी माये मोगाचो. सगळीं म्हणया, सर्वेस्पर कितलो खणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पर कितलो खणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट करून चडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पर कितलो बरो, सगळ्या आपल्या रोचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब, सर्वेस्पर कितलो खणवाळो आनी माये मोगाचो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगळ्यो ताच्यो गरज्यो मोगाच्यो. सगळा पडटल्यान सर्वेस्पर हात दिता, जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब, सर्वेस्पर कितलो खणवाळो आनी माये मोगाचो. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो गरज्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. जबाब, सर्वेस्पर कितलो खणवाळो आनी माये मोगाचो. घराक सगळीं विरमया. पुनर्जीवनपण आनी जिवीक हांवूच. जो कोण म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमच्या सुवापरपणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोन्या. जेजू देवाक म्हणले, कसो बाप करीत आसा, काम करीत आसा, तसोच हांवूय काम करीत आसा. ह्या पासो देव अदिकूच ताका जिवेशीक मारून सोदताले, कारण तो न्हंयत सुनवार मोडटालो, पूण देवाक आपलो बाप म्हणून आपणाकूच देवा सारको करतालो. जेजून ताका म्हणले, हांव तुमकां सत सांगता, आपणाचेच वस्तूंगेर उदाच्यान कांयच करूंक जायना, पूण बाप करता म्हूण जें तो पळयता तेंच तो करूंक शकता. जे बाप करता तेंच पुतूय करता, कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण करता तितलेंय पुताक दाखयता. आनी तुमी हो जावच्या हाचे व्हड पुतुत्वां तो ताका दाखयतलो. जसो बाप मेल्ल्याक उठयता आनी ताका जिवीत दिता, तसोच पूत आपणाक जाय ताका जिवीत दिता. कित्याक बाप कोणाचीच मनसुबी करिना, पूण जसो बाप बापाक मान दिता तसोच पुताकूय सगळ्यांनी मान दिवचो म्हूण ताणें सगळी मनसुबी पुताच्या हातांत दिल्या. जो पुताक मानिना तो ताका धाडला त्या बापाक मानिना. हांव तुमकां सत सांगता, जो म्हजें उतर आयकता आनी म्हाका धाडला ताचेर विस्वास दवरता, ताचें सगळें सासणाचें जिवीत आसा. कसल्याची आनी मनसुबी ना, पूण तो मनांतलो जिविताक उत्तर थरो. हांव तुमकां सत सांगता,
असलो वेळ येता वच तो वेळ की मेलोली देवाच्या पुताचो त्राळो आयकतली आणि जी तो आयकून घेतली ताका जीवित म्हणटली कारण जशे बापाचे कशा जीवित आपणाचेच समय आसा तसेच बापान पुताचे जीवित ताचे सवे आसो शेकना आणि मुनसुबी करची ताका पदवी दिल्या कित्याक तो मनशाचो पूत हाचे विशीं औषध जावं नाका असो वेळ पावत आयलो की समाधींनी आसा तितली सगळीं ताचो ताळो आयकून तातली भायर सरतली ताणी बरें केलां ती जिवीत भोगूंक आनी ताणी वायट केलां ती खास सोसूंक उत्तरतली म्हजेच पदवेन म्हज्यान कांयच करूंक जायना जसो हांव आयकता तसोच हांव निर्णय घेता आनी म्हजो निर्णय नितीचो कित्याक हांव म्हजी खोशी न्हय पूण म्हाका पाठयला ताची खोशी करूंक सोदता सोम्याचे शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त प्रेमीच्या भनिभावनो एक फावटी होई एक भुरगे ताचो कॉन्सर्ट आसलो म्युजिकल कॉन्सर्ट ते वाजोवपाक आसले आनी जायती प्रॅक्टीस ताणें केली पूण कॉन्सर्ट दुसऱ्या दिसा सांजे आसलो तेन्ना तो अशें म्हणटा म्हाका भिरांत दिसता सारकें हांव वाजयतलें म्हजी मूज हांव वाजयता ते लोक मानून घेतलो हो दुबाव ताच्या मनांत येता आनी हो दुबाव आपणाच्या आवयक सांगता तेन्ना आवय कितें म्हणटा काय आवय एक सुसुईत फातर ह्या भुरग्याच्या हातांत दिता आनी ताका म्हणटा पळय हो फातर सुसुईत आसा हो फातर दोरयांतलो हांवें हाडला पयलो सुसुईत नासतलो भरभरीत आसतलो ल्हारां मारून बडोवन उदक येवन ह्या फातराक भरभरीत आसलो तो सुसुईत केलो आकार दिलो तुवें इतली सगळो प्रॅक्टीस केल्या रात आनी दीस तूं प्रॅक्टीस करताली इतलो वावर केला तुजें पॅशन तुजो दाखोवण जाता आनी दुबावेर इतलें पॅशन जर तुका आहा जाल्यार ट्रस्ट इन द प्रोसेस सो वाव तुवें केला ताचेर विश्वास दवर भुरगें दुसऱ्या सांजे वता कॉन्सर्टाक कॉन्फिडन्सान वाजयता आनी इतलें बरें वाजयता कित्याक ते परफेक्ट म्हणून न्हय बिकॉज ही ट्रस्टेड इन द जर्नी ही प्रॅक्टिसाची यात्रा आनी तयार करपाची यात्रा आनी फुडें ताचेर ताणें विश्वास दवरलो आनी बरें वाचून पावलें रितीच्या भयणी-भावनो आयच्या पयल्या वचपान इस्रायल पोरचे वच भरवशाची किन्ना ताचे मनान आनी काळजांत घालता देवान तुका इतलें सगळें बरें केलां ह्या देवाचेर विश्वास करून तुमचे जिविताची यात्रा फुडें व्हरात तुमचे लागीं जायना म्हणून न्हय पूण देव तुमच्या सांगात आसा आनी हीच यात्रा जेन्ना इस्रायल पोरचे देवाचेर पातयो वा देवाचेर विश्वास करून आपयतात जाल्यार ताचे शेवट मनान तुमी पळयता जेसू आपणाची आनी बापाची सोयरीको इश्टागोट दाखोवण करता बाप आनी पूत एक ताचो एक जार आमचे मदें आसून गोचेचो वा एक जार मोगाचो एक जार जे परी एक आवय आपल्या नव्याच भुरग्याक जल्मलेल्या भुरग्याक आपणाचे व्हडल्याशी दवरता आनी जेन्ना भुरगें आवयचे व्हडल्याशें आसता तेन्ना भुरगें आवयचेर विश्वास दवरता ते जाणो आपणाचे पयलो विश्वास दवरप आवय फर्स्ट कम्फर्ट इज अ मदर द फर्स्ट लव मदर हार्ट एंड सोल त्या ल्हान जल्मलेल्या भुरग्याक जाणा आसा ताची आवय आवय विलेज भुरग्याच्यान कांयच करूंक जायना जे परी देव असलो विश्वास आपणाचे धरून तांकां उलो करता आनी हो विश्वास करतना तो म्हणटा सोयरीको आवय आपल्या भुरग्याक पासून विसर घालीत जाल्यार हांव तुमचेर विसर घालपाक ना When it will mother forgets her child, I will never leave you.
हो विश्वास जरी तो देव आमचे देवता आमकां दिता जाल्यार त्याच देवाचेर जेजूचेर आमी पातयेवन आमच्या जिविताची यात्रा फुडें व्हरून खूब आनी व्हड यात्राचीत काळात विश्वासाच्या बलिदानात मागुया आमेन. म्हज्या बळी भावना म्हजें तुमचें बलिदान सर बलिदान घेवपाक मानता दुसरे जावन मागात हे तुमच्या हातांत बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेत आमच्या सगळ्यांच्या सुरेश्वर मानून सुरेश्वरा या बलिदानाच्या बळा वरवीं आमचे सगळे पुण्य आसात ते तुज्या दयाळपणी घेवन वचूं आनी आमचे कांय जिविताचे नवेपण आनी सगळीची कृपा वाडूं क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुरेश्वर तुमचे सगळे आसूं तुमच्या आज्ञा सगळे आसूं तुमची गांव संभाळा आमी ती सर्वेस्पराक बाळगता. सुरेश्वराक आमच्या देवाक दिन वाचूया अशें आमी करूंक पावो. सुरेश्वरा पवित्र बापा सोर बलिदानांनी सस्तांच्या देवा सोर खालीनी सोदताय आमी तुका दिन वाचूंक पावो हो काय तो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमची कुडीक आमी दवरून दिताना ओगुणाचे व्हड तूं मोडटाय आमची मनां उंच उबारताय आनी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं शोभून वाडयताय आनी ताची इनाम दिताय ताचे उदेशी देवदूत तुका तुजी महिमा वगाडटात बोलवून तुका नमस्कार करतात शक्त्यो कडकडटात स्वर्ग आनी सुर्गीच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीम संतोषान संगाती आराधन करतात ताचे बरोबर आमचे थाळी गोट मेळून कार्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. देखून तुझ्या तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हणून मी मागतां जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत कोश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणी म्हणून घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो म्हणून आपल्या शिसांक दिलो म्हणून वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर तुमची
तेच परिचयान सतत साणी कावस घेतली तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसान दिली म्हणून तुम्ही समज घेयात ना घेयात ही मोच्या रक्ताची काळूच नवी आणि सासनेक कोराचे हे रोपक पाताचे बोक्षणे मेलच्यात तुमचे पासत आणि सगळा पासत ते वारोतले हे मोच्या उघडसा कोरात भावाटाचो घोट सोम्या तुझे मरण आम्ही सोमरना आणि तू परत येसो तुझे मुलं जीवन पण करतोटा देखून स्वरस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आणि पुनरुज्जीवनपणाच्या उघडासाक आमी तुका जिविताचो उणो आणि सगळीची कावच भेटयता तुझे मुखार येवंक आमची सेवा करून आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता क्रिस्ताची कुडीत आणि रक्तान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या उर्मे एकठांय कर म्हूण आमी खालतीकायेन मागता स्वरस्परा की तुमचे विस्तारले तुजी पवित्र शुभेच्छा उगडास कर अशें दियो आमच्या भाग्यवन बापा आणि फिलिप नेरी आणि सिमियन आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सुपून कर तशेंच पुनरुज्जीवनपणाच्या बनवाशान अंतरून गेल्या त्या सगळ्या आमकां आमच्या भावा भयणीचो उगडास कर आणि तुझे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्ताक तुझ्या मुखामळाचो प्रकाश पडोवंक फाव कर आम्हा समेस्ताची काकूत करून मागता अशे भाग्यवंत आंकवार मारये देवाची माई सनाती भाग्यवंत सुसे तिचो पोती भाग्यवंत तो तुका भाग्यवंत सुसे वास आणि स्वरूपकाली तुका मनवल्यान ते सगळ्या श्रद्धा भक्तां बरोबर शासनाच्या जिवितान आमकां वांटोवची आणि ताच्या सांगाता तुका वाखाणून आणि मोहिमा गावोवंक आमकां पाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे वरवीं आणि ताचे सांगता आणि ताचे भाई पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सर्वोद्धार बापा सन्मान आणि महिमा तुका शासनाच्या शासनात आमेन तुमच्या सुरुंदराची आज्ञा मनात करून ताणें शिकवलेले प्रार्थना दीर घेऊन म्हणूया आमचे बाबा स्वर्गीय तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संसारात जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या आमची तशेंच आमची पातकां भोगस आनी आमकां कायदेन पडोवन घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड दया करून जिवितांत सोस काय आमकां दी सोरीच्या सुखाक आणि आमच्या सुदुंदर जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक परमेश्वर मुक्ताव तोरपाची उदार काकुती सोर पातांतली सुटोय आणि सोर ताकदांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमचे तोत्ता म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे दैपुचे पवित्र शुभेच्छा पावताचे दिसकाल आणि तुझे वशी म्हणून तुका शांती दी आतून सुद्धा एकवटान सांभाळ सजियाताने रस वचलयता ससनाच्या ससना आमेन सोम्याची शांती सदाकाल तुमची सोम्या आसूं तुमच्या आत्म्यात सभे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाचे संसाराचे पाप काढले आमची काकूत कर देवाचे संसाराचे पाप काढले आम्हाला शांती दे पळयात ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी सोम्या देवाच्या बरायो म्हाका पावना पूण पुतळ मातोय आनी म्हज्या आत्म्याक बराई मेळटली
तुझी कुटुंबा करता देवा मोठा देवा तुझी वाट बोलत असा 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 उभीच्या साऱ्या तुझ्या मोगाच्या देवा मोठ्या निवांता तुझे दर्शन Haris moje yashkata Upitra sakya tucha Mogacha deva mocha Vihaka tuje darshan Haris moje yashkata Deva mocha deva तुझी वाट बोलत असा देवा मोठा देवा तुझी वाट बोलत असा देवा मोठा देवा तुझी वाट बोलत असा देवा मोठा देवा तुझी वाट प्रार्थूया. सरस्वरा तुझ्या पाठ्यांत उत्मीक वखद जावच्या तुवें हे सुर्गीचे तेणे घडोवन दवरलाय ते शोधल्यान खासीचे फळ म्हूण जायन आसा म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सरेस्पर तुमचे सभे आसूं तुमच्या आत्म्यात सभे आसूं आणि सोर पदार्थ घेव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन. गोडसियात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे ओळखा.